2 म्हयने जाले काम स्लो आहा, पूण काम आतां एक्चुअली ऑन सायट सुरवात जाल्ली आहा. वॉकर्स इतले आहा, खूब हे वॉकर्सांक एक फेसिलिटी दिवपा खातीर सरकारान हें पयलें काम पास केलें. हांव मंत्री जातकच first thing that I moved after Sansodoy was this. हाजो उद्देश इतलोच आहा की जे एक व्हडली कम्युनिटी, एक समाज कसो तयार जाला, जो सकाळीं सांजचो आपलें एक बरें हेल्थ मेनटेन करपा खातीर चलता, तांकां एक सवलती दिवपा खातीर हें केलां. तांचे कडेन आमचो आग्रो आहा की मातशें पासियेंस धरचें. तो दिसाक 50 मिटर करता, 830 मिटर कितें तरी लेंथ आहा, म्हणल्यार एक 25 दिसांनी काम सगळें कंप्लीट जातलें. 25 दीस लोकांनी थार घेवचो पडटलो. 25 दीस जर थार घेतलो ना जाल्यार काम सब स्टँडर्ड जातलें. काम सब स्टँडर्ड ना जावचें, लोकांक सगळ्यांक फेसिलिटी बरी मेळची म्हणून म्हजे कडेन म्हजो लोकां कडेन आग्रह आहा की लोकांनी पासियेंस धरून कोऑपरेशन दिवचें. ताका हांवें पुलिसेकूय सांगिल्लें आहा. पुलिसेन फातोर्दा पुलीस हांगा हें करतले, they will be posted here and just to help the contractor who has actually started work in earnest. तागेलें मटेरियल बिटेरियल सगळें आयिल्लें आहा, काम एक्चुअली स्टार्ट जाल्लें आहा. हांव जाणा that things are a little delayed, but I think people have to bear with us. This is all being done in public interest. So cost 1 कोटी रुपया आहा, 89 लाख समथींग. बट आं सकल चोरयता न्ही, हें आतां जें सी फूड शोआचें सगळें मॅस जें दिश्टी पडटा ताका म्युनिसिपालिटीकूच घालून तूं तें क्लियर करात. सो हें क्लियर करून सकयल आमी लोकां कडेन मागता सकयल चलात. 25 दिसान 25 दीस सकयल चल्ले जाल्यार वयर 25 वर्सां चलूंक मेळटलें. म्हणून तें हें जावपा खातीर मातशें कोऑपरेशन दिवचें सगळ्यांक.